नमस्कार. गोय सरकारच्या वतीन आमचो कुंभारजुवा मतदारसंघातल्या ह्या कन्स्ट्रक्शन ऑफ द इंडोर हॉल अलॉंग विथ द जिम्नेशियम एट अ विलेज स्कूल प्लेग्राउंड कुंभारजुवा ह्याच्या खासा सुवाळ्याक आमच्यामध्ये हजर आसात प्रिवळचे आमदार माजी मंत्री बाब गोविंद गावडे, कुंभारजुवेचे आमदार बाब राजेश फळदेसाय, तुमचो सरपंच मिस्टर गावडे, तुमचे स्थानिक पंच मिसेस जोशी, व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे पंच, आमचो सीई आणि म्हज्या समोर आशिल्ल्या बाकीच्या सगळ्या कुंभारजुवा मतदारसंघातल्या मोगाळ भावानो भयणानो आणि स्कुलाची म्हजी भुरग्यांनो, सगळ्यात पयली आजचो ग्राउंड हो जाता हेची खरी उमेद ही भुरग्यांक आसा. आपलो ग्राउंडार खेळपाची संद ही सातत्यान तांकां मेळटली. हांव सगळ्या स्कुलाच्या भुरग्यांचे आज खूब खूब मनापासून अभिनंदन करता. खूब वर्साचें स्वप्न तुमचें आज साकार जाता हें पळयता आसतना खूब बरें दिसता. आमी पळयता की 3,31,00,000 रुपया खर्च करून आमी हो ग्राउंड करता आणि ग्राउंड कसो आसतलो, कितें आसतलो हें राजेशान तुमकां एक्सप्लेन केलां. हांवें वेगळी सांगपाची गरज ना. खरें म्हणल्यार कुंभारजुवा ह्या मतदारसंघाचें नांव कुंभारजुवा, पण कुंभारजुवा विलेजीचो डेव्हलपमेंट तसो खूब फाटल्यान उरलो पळयल्यार. ज्या पद्दतीन जावपाक जाय आसलो त्या पद्दतीन तो जालो ना. कारण येवन जर विलेजीन पळयत जाल्यार आमकां खूब म्हणजे रस्ते आसतले किंवा पूल आसतलो. हांवें खरें म्हणजे फाटलेच फावटी सांगलेलो ताका, तूं भायलो पूल घेवच्या पयलीं कुंभारजुवा आनी सांतिस्तेवचो पूल पयलीं घे म्हणून. पण ह्या पुला खातीर तुमकां अल्टरनेट मार्सेलान वचपा खातीर रस्तो नाशिल्लो म्हणून आमकां तो अल्टरनेट रोड जाल्या उपरांत कुंभारजुवा पूल मागीर घेवचो पडटलो. बट एनी हांव कुंभारजुवा मतदारसंघातल्या राजेशाचें अभिनंदन करता की ज्या पद्दतीन फाटीक लागून तो सगळ्या मंत्र्या कडल्यान कामां करून घेता. खरोखरूच तेजी तोखणाय करीत तितकी थोडी. हांव मना पासून ताजें अभिनंदन करता. आपल्या मतदारसंघाच्या बद्दल एखादो आमदार कंटिन्युअसली म्हणजे वेगवेगळी कामां करून घेवपा खातीर म्हणजे राजेश फळदेसाय हो खरो एक नंबराचेर आसा. आतां खंयचेंच काम म्हणजे इंडिव्हिज्युअली बारीक लोकांचें आसूनी किंवा त्या कम्युनिटीचें आसूनी सातत्यान सगळी कडेन जाता तितको फॉलोअप करीत आसा. आमी अशा पद्दतीची वेगवेगळी कामां कुंभारजुवा मतदारसंघात कंप्लिटूय केल्या आणि येता त्या 2 वर्साच्या कार्यकाळात आनिकूय कितलीशींच कामां जी आसा ही पुराय जातली. हो ग्राउंड एक्झॅक्टली पुराय प्रिमियर बिल्डर हो ग्राउंड कंप्लीट करता. सारको फुडल्या चवथी पयलीं ह्या ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन जावपाक जाय. त्या नेवरेकारान म्हणजे फॉलोअप करून येता त्या चवथी पयलीं तेजें इनॉग्रेशन जावपाक जाय. म्हणजे फुडल्या 15 ऑगस्टाचें फंक्शन हे भुरग्यांक जर हांगासर घेवपाचें जालें जाल्यार ती घेवपाची संद हांगा येवपाक जाय. तितक्याच दिसांनी हो ग्राउंड पुराय जातलो. तेणी बाकीच्या कडली कामां ही सगळीं सांगल्या. हांव हें सगळें सांगता आसतना आयच्या घडीक हांव चड उलयना. बट आयचो स्कील डे म्हणजे यूथ स्कील डे आमी जाका म्हणटा की युवकांच्या मदीं फिटनेस आसपाक जाय आनी स्किलिंग जावपाक जाय. आमचें सरकार फिटनेसाचेरूय भर दिता आनी फिटनेसाचेर भर दिता. पूण अशा पद्दतींतल्या वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी ज्या ज्या जाग्यार सरकाराचो जागो आसा किंवा ज्या ज्या मतदारसंघात अशा पद्दतीचे जागे अवेलेबल आसा थंयसर फाटल्या म्हणजे 6 वर्साच्या कार्यकाळात वेगवेगळे कडेन ग्राउंड तयार करून दिवपाचो हें काम सरकारान सुरवात केलां. जेणे करून भुरगीं ही ग्राउंडार खेळपाक जाय. गांवांनी सुद्दां आमी म्हणटा नॅशनल गेम्स जाल्या उपरांत सगळ्या गेम्सांनी आमचे भुरगे फुडें येवपाची गरज आसा. ताच्या खातीर तेंच्यांनी ग्राउंडार प्रयत्न करप. मागीर बॅडमिंटन आसतलें, हॉकी आसतलें, टेबल टेनीस आसतलें, व्हॉलीबॉल आसतलें, वेगवेगळ्यो गेम्स ह्यो तेंच्यांनी खेळच्यो जेणे करून तेची फिटनेस ही सारकी उरतली. म्हणून आमी फिटनेसाचेर भर दिता. आनी दुसरें स्किलाचेर भर दिता आसतना आमी स्कुलांत म्हणजे 8वी 9वी 10वी तांकां आपल्याक आवडटा कसली स्कील त्या स्किलाचे तांकां नॉलेज ही 8वी 9वी 10वीच्यानूच आमी दिता. म्हणजे जेणे करून एखाद्याक मेकॅनीक जावपाचो आसत, एखाद्याक नर्स जावपाचो आसत, एखाद्याक डॉक्टर जावपाचें आसत जाल्यार तेजे स्किलिंग कोर्स हे 8वी 9वी 10वीच्यान दिता. तेजी आवड क्रिएट जावची आनी इन फ्युचर तेंच्यांनी त्या बाबतींत एडमिशन घेवचें हाच्या खातीर सातत्य सरकाराचो प्रयत्न आसता. आमचें सरकार ऑनरेबल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे विकसीत भारत 2047 हे स्वप्न सगळ्यांक दाखयता. कारण आयची भुरगीं जी आसात ही ह्या विकसीत भारताची खरी शिल्पकार आसतली. म्हणून आपले भविष्य देशाचें भविष्य घडयता आसतना आपलें भविष्य घडोवचें म्हणून सरकाराचो सातत्यान प्रयत्न आसता. आमच्या पुराय भुरग्यांक गोंयांत आज वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज खेळांत आसा तश्योच शिक्षणांत आसा त्यो तेंच्यांनी अवेलेबल आसा. तांच्यांनी ह्यो ऑपॉर्च्युनिटीज स्वताहून ग्रॅब करप हे चड गरजेच्यो आसा आनी त्यो तेंच्यांनी करच्यो हांव इतकें तेंच्या लागीं मागतां. आनी परत एकदां बाब राजेश फळदेसाय तुमी सगळे जाण ताजेर खूब मोग करता. तुमी ताका खूब मोठ्या मतांनी निवडून दिल्लो. असोच आधार ताका सातत्यान दिवचो
आणि ह्या मतदारसंघाच्या विकासात हांव सुरळीत ताका पुराय सहकार्य आसतलें इतकें सांगता आणि म्हजी दोन उतरां पुराय करता. देव बरें करूं.